सुरुवातीचे गीत घेऊया S6 पेज 69 S6. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. पास्कांचो काळ संपयतना ह्या काळाची तेंगशी कशी पवित्र आत्म्याची परब आख्खी पवित्र सभा समोरमता. पवित्र आत्म्याचो येण्याचो दीस जालो पवित्र सोबेचो जल्माचो दीस. पवित्र आत्मो दोरदूताचेर देंवता आनी पवित्र सभा जल्माक येता. म्हणटोच हे परबेंत आमी पवित्र सोबेचो वाडदीस समोरमता. होच पवित्र आत्मो दोरदूताचेर देंवतोच तांचें जिवीत कशें बदल्लें तें आमी जाणा. ते काळजीदार जावन कोणाकूच भियेनासतना जेजूक गोवाय दिवंक वचत थंय शिंपडले. होच पवित्र आत्मो पवित्र स्नाना दिसा आमचेर वतला. तोच पवित्र आत्मो आमकां चलोवंक गरज. पूण चालत्या जिविताचेर नदर मारल्यार जायते पावटी तोच आत्मो आमकां चलयता सो दिसना. तर आयज ह्या पवित्र मिसाचे बेटेंत आमचें मागणें जावन दी. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी आमचें जिवीत नवें कर आनी आमचे वरवीं आख्खे प्रितुमेचें जिवीत नवें करूंक आमकां पाठय. मोगाळ बाबा बेडिनो, ही आमच्या बाबान आमच्या मुखार दवरलेली चिंतना आनी भावना आमची करून मिसांत वांटो घेता आसतना फाल्यांतान जुनाच्या म्हयन्यांत आमी भितर सत्ता आनी गौडीक नवें वर्स सुरू करतले. ह्या गौडीक नव्या वर्सांत तुमी म्हजे गोवाय हो विशय घेवन खरीत भाशेन ताचेर नियाळ करतल्या. पवित्र आत्म्याच्या बळानूच पवित्र आत्म्याची देणी, पवित्र आत्म्याचे जी फळां आनी वरगूण घेवन आमचें जिवीत ह्या नव्या वर्सांत आमी जियेतना त्याच देवाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. आनी जायते फावट ह्या पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेक तितले आमी उक्ती रावंक ना. पवित्र सभेचो वावर जो आमकां दिल्लो तो बरे भाशेन जायते फावट आमी पाळूंक ना. ओडकून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बोगसोणे मागुया. सगळे आमच्या पातकांचे बोगसोणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सर्पद्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
सोर्गीच्या राया सर्वोद्रेना देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका देवासा तुझ्या वैभवापासून आमी तुका वाकाता महिमा देवाको सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेरे तू संसाराचे पाप कापाय आमची लागलूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसा आमचे मागणे आयकून घे महिमा देवाको सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी त्यात पवित्र आत्म्या सांगाती देवाचे पयलेचे सुख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवाको सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थुया. आमचीच पासत आमच्या कुटुंबा पासत संवसाराक शिपडलेल्या आमच्या सगळ्या भाव भयणां पासत कश्टतल्या पासत मागुया. देवा आमच्या सर पदवेदार बापा आयच्या दिसाच्या दोबाचीक समारंभा वरवीं सर देसां आनी लोकां मदें विस्तारलेले तुजे पोरचेक तूं पवित्र करताय. शेकान शेक तुमीचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुभावपणान वत. जें काम शिव वर्तमानाचे परगोटणेचे सुरवेक तुवें ओजापांनी घडोवन हाडलें तेंच दोयाळपणी आमच्याय काळार पवित्र आत्म्यान भरलेल्या भावार्थ्या उद्देशी फुडें व्हर म्हूण आमी मागता. आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. देव आपल्या उतरांतल्यान शुभ संदेश घेवन आमकां येता. चितान देवाचें उतर आयकुया. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेले वाचो. 50व्या दिसाचे परबे समोय ती सगळी एके सुवातेर जमलोली आसतना ओवचीत झुणझुणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली ते आख्खे घर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फांटल्यो आनी तांचेर एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळी पवित्र आत्म्यान भरली आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती परक्यो भासो उलोवंक लागली. मोडबा खाला आसलेल्या दर एका राष्ट्राची भोक्तिवंत मनशां जेरुसल्याक वस्तेक आसली. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जण एकल्याची भास ती उलयतात तें आयकून सगळोच घुस्पलो. थोटाकून आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो, ही उलयतात ती सगळी गालिलेकार न्हय? आमचे मदल्या जण एकल्याचे देशी भाशेन ती उलयतात म्हूण आमी आयकता. ते कशें तर? पार्थी, मेदी आनी एलामीत, मेसोपोटेमियांतलो, जुदेयांतलो आनी कापादोसियांतलो, पोंतुसांत आनी आजियेंत,
फ्रिजियेंत आनी पानफिलियेंत, इजिप्तांत आनी सिरेना लागीं आसलेल्या लिबेनेच्या प्रांतांत रावपी, रोमातावन आयलेले बेटणार, जुदेव तशेंच नौशीस, क्रेतकारां आनी आरबी, आमी सोमेस्त देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां ती आमच्या खाशा भासांनी परगट्टात म्हूण आमी आयकता. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब हे परी गावून जातलो. तुझ्या आत्म्याता सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचे रूप नवे कोर. आनी एकदा म्हणुया. तुझ्या आत्म्याता सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचे रूप नवे कोर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हरतो. कितली विचित्र तुजी कर्तुत्वा सर्वेस्परा. तुज्या रोचनांनी प्रितूम उप्पोड बोल्ल्या. जबाब. तुझ्या आत्म्याता सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचे रूप नवे कोर. तूं तोंड मात दांब ती घाबरतात. तूं प्राण मात काळ ती मोरून धुडींत परततात. पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार ती रोचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें करताय. जबाब. तुझ्या आत्म्याता सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचे रूप नवे कोर. सर्वेस्पराक मोहिमा सदां घाल. सर्वेस्पराक आपल्या कर्तुत्वांनी संतोष मेळो. जसो सर्वेस्परा सवें आसा म्हजो संतोष, तशें ही म्हजी उतरां ताका संतोष दिवं. जबाब. तुझ्या आत्म्याता सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचे रूप नवे कोर. बागेवन पावलून कोरिंदकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या बोळा विणे जेजू सोमी अशें कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. वेगवेगळीं आत्मीक देणी आसात पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो पूण एकाच सोम्याच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळीं कामां पूण सगळें करता तो देव एकूच. सगल्यांच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एके भाशेन आत्मो दिलोलो दिश्टी पडटा. खरेंच जशी कूड एक पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कळ जावनूय एक कूड घडटात, तसो क्रिस्त. खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रेक, गुलामान आनी स्वाधीन सगळीं एकाच आत्म्या सवें पवित्र स्नान घेवन एक कूड जाल्या आनी आमां सोमेस्तांक एक आत्मो पिवंक दिला. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. पवित्र आत्म्या देवून ये. सोर्गी किरणां फांकयत ये. तुजो उजवाड घालीत ये. ये दुर्बळाच्या बापा, ये वरदाना दिनारा, ये काळजाच्या उजवाडा. बऱ्या बुजवणारा, आत्म्याच्या दुलोप पावण्या, बोल्या शितळ विसाव्या.
वावरामध्ये सोवोस्तकाय, उन्हाळ्यांत तूं शितोळाय, रोडण्या दुखींत तूं गोठाय. जा आनंदाची दिप्ती, तुजेर विस्वासतोल्यांची बोरती काळजां मोनाची. तुज्या आदारा विणे वायटाक पडना तसलें, कितेंच ना मनशा सोवें. मेळ्याक दुवून तूं नेटोय, सुकलोल्याक शिंपून भिजोय. घायल्ल्याचे गाय पेकोय, ताण जालोली मान बागाय. शेळमोडी काळजां उलपाय, वांकडी वाट चोलत्यांक निटाय. तुजे 7 गूण दी आमकां, तुजेर विस्वास ठेवतल्या खालत्या बावार्थ्यांक तुज्या. दी इनाम सुगुणाचे, दी बोंदीर सोडवणेचे, बाग सासणाच्या सुखाचे. आमेन. सर्वेस्पराक जोय. उद्गार. Joy, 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 सर्वेस्परा. Joy, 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 सर्वेस्परा. Joy, सर्वेस्परा. Joy, सर्वेस्परा. Joy, सर्वेस्परा. पवित्र आत्म्या देवून ये, बावार्थ्यांची काळजां बोर. तुज्या मोगाच्या उज्यान आमची काळजां लासून दी. Joy, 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 सर्वेस्परा. Joy, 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 सर्वेस्परा. Joy, सर्वेस्परा. Joy, सर्वेस्परा. Joy, सर्वेस्परा. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुआ पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजू पुनर्जीवन जालो ते सांजे मुणगे सातोड्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले आसले तुंची दारां जुदेवाचे भिरांतीन बंद करून दवरलोली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सुम्याक पडोवन शीस कुशाल जाले. नव्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें, पवित्र आत्मो घेयात. जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती तांकां बक्षतली आनी जांची पातकां तुमी बक्षिना जाशात ती तांकां बक्षोची नात. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मुखार बाबा भयणीनो, आज आमी वडादोबाच्यान पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब समरमता. 50व्या दिसाची परब ती. हातून पास्काचो काळ आमी सोंपयतले हांव. ह्याच निमतान एक ल्हानसो नियाळ आज आमी करया. मुखार बाबा भयणीनो, आयच्या समाजांत ह्या दिसांनी एक वस्त अदीक प्रमाणान दिश्टी पडटा आनी ती म्हणल्यार भिरांत. भिरांत भिरांत आनी भिरांत. कित्याची? मरणाची भिरांत. टीव्हीचेर आमी न्यूज पळयली जाल्यार, वॉट्सॅपाचेर संदेश येतात ते आमी पळयले जाल्यार खबर एकूच, अमेरिकेक इतलो लोक मेलो, इस्पानियांक इतलो लोक मेलो, जर्मनीक, इटलीक, इंडियेक इतलो लोक मरून गेलो. आदी लोक मरूंक नासलो काय? आतांच लोक मरता काय? एक्सिडंट जावन लोक मरूंक नासलो? फ्लू येवन लोक मरूंक ना?
फ्लायट क्रॅश जावन लोक कितलोच मरून वचूंक ना काय? भुंयकांप, सायक्लोन, सुनामी जावन मनीस मरूंक ना काय? आनी अशें जाल्यार आयच्या काळार मरणा विशीं इतली भिरांत कित्याक? आदीं भिरांत नासली काय? आतांच कित्याक ही भिरांत? आनी भिरांतीन आमीची येता हांव. मरण एक घडी, पूण हे घडयेचें चिंतून आमी आदीं फुडेंच मरत आसा. आमी ह्या संवसारांत आमचे खोशयेन येवंक ना आनी संवसार सोडून आमचे खोशयेन आमी वेचे ना हें आमी जाणा. आनी हाका लागून मरणा विशीं चिंतून चिंतून आमी कित्याक भियोवचें? चिंतून चिंतून आमचें जिवीत कित्याक वगडावचें? म्हाका उगडास येता म्हज्या भुरग्यापणा वयलो. हांव ल्हान आसलो तेन्ना एक घडणी घडली. हांव ल्हान आसतना त्या वेळार सायकल म्हणल्यार व्हडली सायकल आसची हो म्हजो आवडो आसलो. म्हजी सायकल आसची, म्हजे लागीं सायकल आसची. पूण ते परिस्थितींत म्हजे फामिली लागीं तें घडों नासलें, सायकल नासली. आनी एक दीस हो आवडो म्हज्या इश्टाक सांगतना म्हज्या इश्टान अशें म्हणलें, हांव तुका एक दीस म्हजी सायकल दितां, जाय तितली चलय. सकाळ 2-5 सांजे जाय तितली तुका चलय, पूण दुसऱ्या दिसा येवन हांव तुजी सायकल हांव म्हजी व्हरतलो. एक दीस तुजो हे सायकलीन, जाय तितली चलय. कितलो खुशाल हांव जालो. एक दीस म्हाका सायकल मेवता. सकाळ ते सांजे जेवपाचें, दुसरें वचूचें नासतना हांगाच्यान थंय दोंगर चडोवन देंवोन खुशालकायेन आख्खो दीस सायकल चलयली. एकदम खुशाल जालो. जाय तो थकलो, घरा येवन सुस्त न्हिदलो. सकाळीं उठ्ठा फुटल्यार भिरांत आयली. म्हजो इश्ट म्हजी सायकल व्हरतलो, म्हजी सायकल आतां वेतली. भिरांत आयली. एक दीस संपलो, इश्ट येवंक ना. दुसरो दीस संपलो, इश्ट येवंक ना. तिसरो आनी चवथो दीस संपलो, 4 दीस जाले, इश्ट येवंक ना. पूण ही म्हजी भिरांत आसली की म्हजो इश्ट येतलो, सायकल व्हरतली आनी 4य दीस खुशालकायेन सारूंक जातालें. पूण खुशालकाय नासली. कित्याक भिरांत आसली ती सायकल वेतली, सायकल इश्ट म्हजो व्हरतलो. मोगाड बाबा बरें न्हू, आमचें जिवीत अशेंच. 4 दिसाचें आमचें जिवीत आनी जिविताची सायकल आमची आमी चलयत रावंक जाय. दोनी येतलो सायकल व्हरपाक तेन्ना व्हरूनय ताका, पूण ताचे आदींच चिंतून चिंतून ही खुशालकाय वगडावप कित्याक? ही भिरांत कित्याक? आमचे लागीं कितें आसा? आमचें जिवीत फकत 4 दिसांचें. फुडाराक कितें घडटलें आमी नकळो. पूण हे 4 दीस आनंदान जिवपाची माज गरज आसा. दोनी सायकल व्हरूंक येतलो तेन्ना ती खुशालकायेन परत दिवया. भिरांती विणे जिवीत जियोया. अशें केल्यार एक दीस खुशालकायेन आमी ताचेशी वचूंक पावतले. हांव मरण व जिवीत देवाच्या हातांत आसा. आमच्या हातांत फकत आयचो दीस आसा. एमेरिटस पापसाहेब बेनेडिक्ट 16 अशें म्हणटालो, एस्टरडे इज हिस्ट्री, टुमारो इज मिस्ट्री, टुडे इज द गिफ्ट. काल कितें घडलें तें इतिहासांत उतरलें, फाल्यां कितें एक गोश्ट तुज्यान फाल्यां कितें येतलें सांगूंक जायना. पूण आयज तुका दिलां तें आयचो दीस एक देणें कशें. आनी हेका लागून एक एक दीस घेवन जिवीत जियोया, भिरांती विणे जियोया. आनी हें आमच्यान करूंक जाता कित्याक आयची परब हाका जबाब दिता. आज आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब करता. हो आत्मो भिरांत काडून उडयता, आमकां काळजीदार बलवंत करता. हो आत्मो आमकां, ही परब आमकां जेजूचो आत्मो दिता. स्पिरीट ऑफ जीजस. There is no witness to Jesus or to his message without the spirit of Jesus. आज पवित्र सभेचो वावर आनी जेजूचो वावर वेगळो न्हय. पवित्र सभेचो वावर तोच तो जेजून केल्लो जेजूचो वावर.
पवित्र सभेचें जिवीत, जेजूचें जिवीत, जेजूचें जिवीत, जेजूचोच आत्मो घेवन पवित्र सभा हो जेजूचो भाव फुडें वता. आनी हो फुडें वतले जाल्यार द स्पिरीट ऑफ जिजस, जेजूचो आत्मो आमच्यान सदांच जिवंताचो आसूंक जाय. ताकाच सांगाता घेवन आमच्या जिविताची पावलां आमी मारूंक जाय. आयच्या वाचपाचेर आमी नदर मारली जाल्यार आयचें पयलें वाचप उत्पत्तीच्या धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. ह्या आख्ख्या 50 दिसांक ह्या धर्मदुताचो इतिहास आमी वाचीत आयले. हांव देवाचें उतर परगट जायत आयलां. पूण आयज करीत भाशेन धर्मदुताचो इतिहास दुसरो हांवेसो 1 ते 11 वडी. थंय 50व्या दिसा जो पवित्र आत्मो सेनाकलांत सायबीन आनी आपोशास्त्रनाथांचेर आयलो ताची खबर करता. होय, हाची समजणी घेवपाक आमी खरीत भाशेन आदल्या खोरांत वचूंक जाय. इस्रायल पर्सा खरीत भाशेन 3 परबो करताल्यो. 3 पिलग्रिमेज फिस्ट्स, फिस्ट ऑफ पासओवर, फिस्ट ऑफ पेंटाकॉस्ट एंड टॅबर्नेकल्स. आनी आमकां एक्झोडस 23 सुटकेचें पुस्तक 23 आमकां सांगता की सगळ्या इस्रायलच्या लोकांक शिपडलेल्या आयज पयस आसलेल्या लोकांक थंय येवंक जाय आसलें. आनी व्हडल्यांतली वरप पयली पास्कांची परब. पास्कांची परब जी इस्रायल पर्सा गुलामपणांत आसली तांची सुटका मेवली, ही सुटका संभ्रमताली. आनी दुसरी पेंटाकॉस्ट. तिसरेच्या आमी टॅबर्नेकल खबर करचें ना, हय मागीर केन्नाय करची. पेंटाकॉस्ट 50व्या दिसाची परब. It was a Thanksgiving feast, or the feast of offering of the first fruits, a feast of weeks, म्हणटाले 7 into 7, 47 days, मागीर 50th day. तेणे पयलो फोड करीत भाशेन पिका वडाचें फेस्त तें पयलें देवाक भेटोवंक तांकां कायतो आसलो. आनी सगळ्यांनी येवन नद्यो तेंपलान तो भेटोवंक जाय आसली. पळय फर्स्ट फ्रुट्स दिनवासीच्या मनान हें करूंक जाय आसलें. आनी ह्याच 50व्या दिसा हो बरो वेळ जायतो लोक जेरुसलेमांत आसलो. न्हीच फकत थंय रावतलो गलिलियाक, पूण आमी हाच्या पयल्या वाचपान आयकलां सर भोंवती आसलो शिपडलेलो देव लोक, दियास्पोरा आसलेलो, सगळो लोक थंय आसलो. आनी त्या दिसा पवित्र आत्मो शिसाचेर मारेचेर देंवून येता आनी पवित्र आत्म्याच्या बोडान ती भरोवन कितें भाशेन सगळ्या लागीं ती उलोवंक लागतात. एकूच आत्मो, पूण सगल्यांक तें समजता. आयज कांय बरी वस्त शेवटाक मेवता आमकां अशें मेवता, आमी समेज देवाचे श्रेश्ठ कर्तृत्वां आमच्या खासा भासांनी परगडटात ती आमी आयकता. कितल्या भासांचो लोक आसलो, गांवचो लोक आसलो, देसांचो लोक आसलो. हाचे मदीं आनी टावर ऑफ बाबेलाचो तोर बांदता थंयचो ताचे कितें भाशेन अंतर आसा. थंय एक गोपूर बांदूंक, एक तोर बांदूंक ताणें आमकां मेवता तें जेनेसीस उत्पत्तीच्या पुस्तकान 11व्या वेसोरांत बांदूंक देवाक सांगता घेनासतना तोपूर बांदूंक सोदूंक लागले. आनी भाशेचो घुसपागोंदळ जालो तांचे. हांगा दुसरें जाता भासाची तांची जायत्यो भासो, पूण पवित्र आत्म्याच्या बळान जी भास ते उलयताले सगल्यांक ती समजूं येता. हें तें पवित्र आत्म्याचें बळ, पवित्र आत्म्याची शक्ती. मकार बाबा भयणो, ह्या दिसा ज्या दिसा पवित्र आत्मो देंवलो त्या दिसा आमी म्हणटा पवित्र सभा जल्माक आयली. आनी हेका लागून फाल्यांच्यान गवडीक नव्या वर्सा भितर सोदता आसतना म्हणटाले तुमी हाचे गोवाय. हो विशय घेवन आमी नियाळ करतले हांव. आनी ताका लागून आमी गोबाय जावंक गरजेचें. आनी गोबाय जातले हांव जाल्यार हे परबेचो संदेश आमी घेवंक जाय. आमकां पवित्र आत्म्याची देणी आसात आनी आमी जाणा 7 देणी ती आमकां इजायस प्रवादी ताचे विशीं खबर दिता. शाणेपण, समजिकाय, गोठाय, बुद, जाणवाय, भक्तीपण आनी देवाची भिरांत. ही 7 देणी तिरावणी संस्कारान आमी ती घेतल्यांत आनी जेजूचे गोवाय आमी जाल्या, आमी जेजूचे शिपाय आमी जाल्या. ही देणी जी पवित्र आत्म्याची आमकां मेवल्यांत ताचो खरीत भाशेन दिसा दिसपटी उगडास काडून खरें शाणेपण, समजिकाय, गोठाय, बुद, जाणवाय, भक्तीपण, देवाची भिरांत अशें गूण घेवन आमचें जिवीत आमी चलचें आसा. त्याच बरोबर पवित्र आत्म्याची फळां आसात. भगवंत पावलो गालासियाकारांक बरोवन ताची खबर सांगता. ओय, मोग, खुशालपण, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, बरेपण, खात्री, दुलोबाय, बावाट, शेगुणाय, आपदमावणी आनी निर्मळकाय. भारत जावं पवित्र आत्म्याची देणी, जावं पवित्र आत्म्याची फळां ही आमच्या पासत दिल्यांत आमचें जिवीत अदीक पवित्र करचे खातीर, फॉर आवर सँक्टिफिकेशन.
आनी हाका लागून पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी पवित्र आत्म्याची देणी घेवन पवित्र आत्म्याची फळां घेवन आमचें जिवीत बरें आसा तें अदीक बरें करूंक आमची जबाबदारी आनी आजच्या वर्सांत पवित्र सभेचे जिवे सुटसुटीत सांदे कशें आमी जिवपाचे आसात. त्याच बरोबर आयचे दुसरें वाचप भाग्यवन पावलो बरोबर म्हणटा एकच पवित्र आत्मा म्हणून वेगवेगळी देणी आसात, आत्मीक देणी आसात, हय वेगवेगळी कामां आसात, वेगवेगळ्यो कितें भाशेन जबाबदारी आसात, वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो आसात. हय द लॉट ऑफ कॅरिझमॅटीक गिफ्ट्स वर्गोणीक देणी आनी आमकां अदीक बरे भाशेन 1 Corinthians 12 ओ 1 Peter 4 हातून आमकां मेवतात. कोरिंथकारांक बरयल्ली पयलीची 12वा वेसवर आनी भाग्यवन पेजून पयलीची 4वा वेसवर आमकां थंय मेवतात. ही देणी जायती कोणाक घडये देवाचें उतर परगोटपाचें देणी, देवाच्या उतराची समजणी दिवचे देणे, भासा दुसऱ्या भासांनी उलयता ते ग्लोसोलिया ताची खंय भाशेन समजणी दिवपाचे देणे, वेगवेगळी देणी आसात आनी वेगवेगळी देणी पूण तोच पवित्र आत्मो आनी आमी कितें भाशेन ही देणी आमकां दिल्या जाल्यार आमचे खातीर न्हय पूण दुसऱ्यां खातीर, पवित्र सभे खातीर, समाजा खातीर. पूण ही देणी घेवन आमी आमचे खातीर न्हय पूण दुसऱ्यां खातीर, पवित्र सभे खातीर, समाजा खातीर आमी जिवंक जाय, आमी वावरूंक जाय. आयचें शुभ वर्तमान आमकां खरीत भाशेन जेजून आपलो स्वास सोडलो आनी शिसांक म्हटलें पवित्र आत्मो घेयात. जेजू आपलें जिवीत आमकां दिता आमचें जिवीत पवित्र करचे खातीर. आमी उत्पत्ती पुस्तकान गेले जाल्यार मनशाक देवान रचलो तेन्ना आपलो स्वास मनशान घातलो आनी मनशाचें जिवीत मनशान भितर सरलें, हें देव जिवीत. जेजू आपूण बापाशी वेता आसतना कितें भाशेन हो पवित्र आत्मो आमकां दिता, आपलो स्वास सोडटा, घेयात पवित्र आत्मो. आनी 2 देणी आयचे बसायता तो शांती तुमकां. तर एका कुटुंबान आमकां आयच्या समाजांत शांती आमकां जाय. ही शांती देणें जेजूचें जेन्ना जल्मलो तेन्ना, जिवन जालो तेन्ना, 40 दीस आसलो तेन्ना सदांच ताणें म्हणलें शांती तुमकां. ही शांती आमकां मेळूंक मागुया. आनी जेजू म्हणटा घेयात पवित्र आत्मो. जो पवित्र आत्मो जेजू आमकां दिता तो घेवन आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक आनी देवाचें भोगसोने आमी चाखूंक दुसऱ्यांक आदार दितलीं आमी जावया. अशें जाल्यार कितें आमी करतले? फाल्यांतान नव्या गौडीक वर्सांत आमी भितर सरता, नवे गौडीक वर्स आमी सुरू करता. फाल्यां गौडीक चीट आमचो बिस्मस आयज गौड आमचो बिस्मस साहेब गौडीक चीट नवी आसा ती ताचें प्रकाशन करतलो. आनी विशय म्हणल्यार तुमी म्हजे कवाय. दोन ताचो इतिहास पयलो हांवेसर 8वी वड तुमी म्हजे कवाय. आख्ख्या वर्सांत हो विशय घेवन आमी चियेतले आनी आमी हांव पयलो आनी तुमी सगळीं जेजूचे जिवे कवाय जातले जाल्यार एक वस्त गरजेची म्हणटा ती आमी अखंड भावार्थाची मनशां जावंक जाय. कितलो अखंड आमचो भावार्थ काय विचारुया, जबाब दिवया. अशी उतरां म्हाका मेळ्ळीं. फेथ इज लायक अ स्मॉल लॅम्प इन अ डार्क फॉरेस्ट. फेथ is like a small lamp in the dark forest. It does not show everything at once, but gives enough light for the next step to be safe. It does not show everything at once, but gives enough light for the next step to be safe. भावार्थ तुमचें आनी म्हजें एक एक पावल बरे भाशेन मारूंक फावो तो उजवाड दिता. हो उजवाड घेवया, सारके दिशेन पावलां मारुया. वर्गोणीक देणी आसात, दुसऱ्याच्या बरेपणा खातीर दिल्ली देणी ती आमी आमचेच पासत न्हय पूण एकामेका पासत आनी पवित्र सभे पासत म्हूण जाणा जावन तेच भाशेन आमी जियोया. पूण हें करता आसतना आमचो बाबार्थ सांबाळुया, भिरांत जिवितांतली पयस काडुया. स्पिरीट ऑफ जिजस जेजूचें कितें भाशेन आत्मो घेवन आमच्या जिविताची पावलां मारुया. आमच्या आदल्या जिविताचेर नदर मारुया आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान नवें जिवीत आपणावया. I got these nice words from C.S. Lewis. You can't go back and change the beginning, but you can start where you are and change the ending. You can't go back and change the beginning, but you can start where you are and change the ending. आमी आदी जिवितांत कितें घडलां तें बदलूंक जायना, तें इतिहासांत उतरलें एके भाशेन. पूण जूंय आमी आसांव थंय तान आमी नव्यान सुरवात करून आमची फुडली दिशा आमी बदलूंक जाता. आमचो फुडार आमी बदलूंक जाता. हें आमच्यान घडटा. आयचे परबे दिसा
कितें आमी मागतले हांव कोणाचें आमी मागतले हांव आयच्या दिसा दुसरें वाचप जातोच जें सोबीत गीत दिल्लें आसा आनी आमी आतांच उचाललां त्या गायनाचोच आदार घेवन आमचें मागणें आयज जावचें कितें आमचें मागणें हें मागणें जावचें पवित्र आत्म्या देवून ये तुजो उजवाड आमचेर घालूंक ये आमच्या वावरांत तशेंच रोडण्या दुखांत तूं सवस्कायचा घटायचा मेड्यांक धुवन नितळ कर आनी घायेल्ल्यांचे घाय पेकय ताण जालोली मान बागाय शेडेमोडी जाल्ल्यांची काळजां परतून उलपाय वांकडे वाटेर चलतल्यांक नीट मार्गार हाड तुजेर विस्वास ठेवतल्या तुज्या बाबार्थ्यांक साथ देण्याची झर उक्ती कर आनी सुगुणी जिवीत जियेतात तांकां एक दीस सर्गीचें इनाम फावो कर अशें सांग आमचो बाबा सोबे मजार आतां आमी उचारया सत मानता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभोवलो आंकवार मारितान जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गात चडलो सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक वसला थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक वखदांचो एकतात पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन पवित्र आत्म्याच्या सहकारान आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान घालून ताचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया आमच्या धर्माच्या फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेक सदांच उक्ती रावूंक आनी आपले आनी आख्खे पवित्र सभेक ताचेच सुचोवणेक आनी बुद्धी प्रमाणे चलूंक तांकां त्याच पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया आमच्या देशाच्या तशेंच गोंयच्या फुडाऱ्यांनी तरेकवार परिस्थितीन कश्टतल्यांक उदार काळजान पावूंक आनी अशें कोविड-19 पॅन्डेमीक हाका लागून जायत्यांचें जिवीत जें जड आनी आगोड जालां तें हलू आनी ल्हव करूंक तें वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया आयज आमी पवित्र सभेचो वाडदीस मनयतना पवित्र स्नाना दिसा आमकां मेळ्ळलो पवित्र आत्मो आमच्यान जागोय आनी ताच्याच बोलान आमचेंच तशेंच प्रितुमेचें रूप नवें करूंक आमी फावो तीं पावलां मारूंक बापाचो आदार आमकां मागुया पवित्र आत्म्याची देणी आमी घेतल्यान तांचो उगडास करून आमचें जिवीत सगल्या भिरांती विणे आमी जिवंक आनी पवित्र आत्म्याची फळां घेवन मोगान सोंसणिकायेन दुलोबायेन
आनी कुशालकायेन आमचें जिवीत आमी सारूंक देवाचो आदार आनी कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. भोव मोगाळ बापा, आमच्या काळजांतले आवडे आमची मागणी तुजे फुड्यांत आमी दवरल्या. पवित्र आत्म्याचे घोटायेन सगळी भिरांत आमच्यांतली पयस कर. फावो तितले काळजीदार आमकां कर आनी आयच्या समाजाक तुज्या पुताचोच आत्मो घेवन आमचें जिवीत जिवंक आनी गवाय दिवंक आमकां कृपेन आशिर्वादान भर. संवसाराक चिपडलेल्या आमच्या भाव भयणी, कश्टावतल्यांक त्रासांत आसलेल्यांक तूं पाव म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटणेच्या वेळार कितें घेवया? C33 पेज 46. C33. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्वेदात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताचे बासावणे प्रमाणे ताणें शिकयल्लें सगळें सत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगडापें जावं आनी ह्या योजनाचो गूट आमी दिसान दीस अदीक वडकून तातूंत फावो ते परी वांटो घेवंक पावूं. हें आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सभा आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व कार्यान सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जांकां तुज्या पुता कडेन एकवटोन तुजी आपणायल्लीं भुरगीं जावच्याक तुवें दयाळपणान आपयलीं, तांचेर आयच्या दिसा तुवें पवित्र आत्म्याक पाठयलोय आनी असो पास्काचो गोड सपूर्णायेक पावयलोय. आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगळ्या पोरसांक एका खऱ्या देवाची वळख दिली आनी एकूच बाबात उचारूंक मनशाच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो ताळो रचून हाडलो. हे परी तुजी पवित्र सभा जल्मा आयली. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सल दळभार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Sorves fora
बापा, खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही दिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण ससूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मरडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गोड परकोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी अपेक्षा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुरान रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलिप नेरी आमच्या घुवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बारबो तिका प्रती मोगान वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्या ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पडोवंक पाव कर. आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरिया देवाची माई सांगाती चपोती बायगेवन जाय. बायगेवन धर्मता बायगेवन जवाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू टाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. पवित्र आत्म्याच्या भडानूच आमच्या देवाक आमी मोगान बापा म्हूण उलो मारता. ह्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आमी ताका देवाक दिन वासुया. पवित्र आत्म्याची साथ देणी आमकां फावो केल्यान पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या जिवितांत दिश्टी पडटात. वरघडूंक देणी आसात त्या उद्देशी आमी आमचें जिवीत दुसऱ्याचे सेवेक आमी घालता. आमकां गोवाय जावंक आपयल्यात आनी ह्या नव्या गोडीक वर्सांत भितर सत्तना फाल्यांतान खरेपणी जेजूक सांगाता घेवन ताचो आत्मो घेवन आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक आनी संवसाराक शिपडलेल्या आमच्या बाबांक आनी कोवीड-19 पॅन्डेमीक हेका लागून कश्टवतल्यांक पिडेत आसलेल्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण मागून आमचें जिवीत देवाच्या हातांत घालून सगळे भिरांती विनी आमकां जिवंक आदार करपा दी म्हूण मागून जेजू शिकयल्लें मागणें म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं.
तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली सगळे भिरांतींतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंटरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भाशेन ऑत्रेकता. तर आमकां तिचे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. आमकां पवित्र आत्मो बसायल्लो आनी वेळ पावतच पवित्र आत्म्यांक पाठयल्लो जेजू आपणे आसा. ही देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. समिया तुवें म्हजे तरेचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सची कुटांत आमकां कुमन्याच्या वेळार कितके येवया D38 पेज 68. D38. सोमिया जेजू आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोमिया जेजू आमच्या काळजांत रावूंक ये. पापाक वचून देवून आयलो आमचे सारको मनीस जालो. सासनाक तुजे येवजण जाले आमचे मोदे विराट करचे. पापाक वचून देवून आयलो आमचे सारको मनीस जालो. सासनाक तुजे येवजण जाले आमचे मोदे विराट करचे. जी कोण संपूर साधनाच्या सहकारान मिसांत वांटो घेतात तांकां हे ओतमी कुमन्यावाच्या आक्ताचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तू परस जेजू हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव उमडीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच हांव तुका एकवटता. तुजे सुरशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. देवा आम्हा समेस्तांच्या बापा वेगवेगळी आमची देणी पूण एकूच आत्मो ती वांटा. वेगवेगळी आमची मोणयारपणां पूण एकाच इश्वराचे साखरेची.
सगल्यांच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एक एके भाशेन पवित्र आत्मो दिलोलो दिश्टी पडटा. आतां ह्या एका जेवणांत त्याच पवित्र आत्म्यान भरून आमची जण एकल्याची वेगळी आत्मीक गिरेस्तकाय मानून घेवन सोडवणेचें एकूच काम संपोवंक आनी जेजू इस्वर म्हूण सोबे माझा साक्षी दिवंक दिनवाशी आनी आनंद भरीत काळजान आमी घरा वेता. आयच्या समारंभाचो हो फोड आमच्या जिवितांत तूं दोयेन सांबाळ. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आमेन. सर्वेस्पद तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. पवित्र आत्म्याच्या बळान सगळे भ्रांती आड जिवंक आनी वर्गणी देणी वापरून पवित्र सभेचे चाकरेक आनी समाजाच्या चाकरेक आमचें जिवीत ओंपूंक वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाचें गीत घेवया M5 पेज 154 M5. Powitatmo, oczy teula, maka powi, Gurunata, Mavi Shanti, Soto Spiti, Ocean Porco, Gurunata, Oce Jivi, Nove Guru, Katya Moga, Sakri Guru, Usmanaku, Mogan Vengu, Papan Mata, Akorida, Povitatmo, Ojer Deula, Makapovi, Korunata, Mavi Shanti, Soto Spiti, Ochan Porgo, Korunata.